मोगाच्या भावांनो निमणीनो तुमकां सर्वांक बरो दीस मागता. आयच्या मिसाचे इरादे अशे आसात. जुल्मा दिसाक अर्गां जावन मीस पेटयता मोनिका डिसोजा अंधेरी तावन सरिता मचादो शिरवा तावन सेलेस्तीन नाजरेत मकवान इस्रायल तावन अंतशेंस काजरी दिसाक वार्षिकोत्सवाक अर्गां जावन मीस पेटयता विलियम आनी फिलोमिना डिसोजा विरार तावन आनी ग्रीष्मा आनी वर्जिल रोड्रिगस बेंदूर तावन अंतशेंस अर्गां मीस पेटयतात सॅन्ड्रा सांतीस पेंडेस नगर अंतशेंस विन्सेंट रोड्रिगस पनीर एलिझाबेथ पिंटो आनी कुटुंब मुंबय मेलिसा नजरेत खार मुंबय अंतशेंस कुवेट तावन बरतारान पटया इल्ल्याक अर्गां मीस पेटयता लॉरेन्स डी अल्मेडा आनी कुटुंब रोहन कोरेया पलिमार तावन अंतशेंस इराद्या बसून मिसां जावन आसात. बऱ्या भलायके खातीर नसीबा अल्गानीम कुवेट अंतशेंस स्टॅन्सी चिप्पाडा आनी लविना चिप्पाडा बंदूप अंतशेंस रोज मेरी लॉरेन्स डी अल्मेडा सिरले आत्मवसत मिसां जावन आसात. देवादीन तेरेसा डिसोजा वसय पुलगंद्रींतले आत्मवसत शांती नोरोन आनी कुटुंब कुवेट सिल्विया डिकोस्टा कुवेट देवादीन फ्रांसीस मिरांदा सागर देवादीन फ्रँकलिन क्रास्तो दोंबिविली आनी देवादीन जेबी गोबियस आनी बेन्नी पिंटो मिरा रोड देवादीन मारिया पिंटो कुलशिकर देवादीन मर्सिन मचादो फरंगीपेटे देवादीन जोसेफ आनी सेलिन फेर्नांडीस केलराय देवादीन एवलिन सिक्वेरा देवादीन जॉन चिपाडा बंदूप देवादीन बोना लिली वीरा सिक्वेरा बंदूप देवादीन मोंतु फोटाडो कुवेट देवादीन जॉन डिसोजा अंबोली देवादीन विन्सेंट आनी एलिझाबेथ कार्डोजा उद्यावर देवादीन मर्सलिन मोंतेरो अंतशेंस देवादीन लुदिना मोंतेरो वालेन्सिया आनी लुईस मोंतेरो दिवचें जावन आसा. प्रत्येक तरान आज ऑफिसान आयिल्लीं मिसां अर्गां मीस पेटयता एग्नेस मातायस उचेला तावन मेल्बिन बेंडोन्सा पेर्मुदे तावन कुटुंबांत अंतरलेल्या बसत मीस दिता क्रिस्तीन डायस फेरार तावन देवादीन जेम्स डायस फेरार तावन अर्गां मीस क्रिस्तीन डायस फेरार जल्मा दिसाक अर्गां मीस गियाना प्रेस्विटा कोयेल्लो बळकुंचे अर्गां मीस आल्बन डिसोजा आनी कुटुंब बसरूर आनी बऱ्या भलायके खातीर ज्योती डिसोजा बसरूर तावन हे सर इरादे आनी तशेंच आमचे इरादे आमी देवाक पेटोवया आनी आमी ह्या मिसाक तयार करया. प्रवेश गीताक आमी उबी रावया. तुमच्या बुकांनी दैवी गायना बुकांत A10 पेज 23 A10 पेज 23. जेजू येता म्हजो जेजू येता आयच्या बलिदाना जेजू येता म्हजो जेजू येता म्हाका दादोस करशा होजाना होजाना जय दाविदाच्या पुताक होजाना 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 जय दाविदाच्या पुताक होजाना. पातकी जिनी बदल नितळ जावूया सोम्याच्या त्या येण्याक तयार जावूया. पातकी जिनी बदल नितळ जावूया सोम्याच्या त्या येण्याक तयार रावूया. जेजू येता म्हजो जेजू येता आयच्या बलिदाना जेजू येता म्हजो जेजू येता म्हाका दादोस करशा होजाना होजाना जय दाविदाच्या पुताक होजाना होजाना होजाना
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. ख्रिस्तियानाच्या काळाच्या पहिल्या आयताराच्या लितुर्जींत वांटेले घेवंक येवकरिस्ताच्या मेजा बरोबर एकठांय जाल्या वाजता आयची लितुर्जी आमकां जागृत रावंक आयती रावंक आमकां उलो दिता. फाटल्या थोड्या दिसांत हांव वाचपांनी आमी आयकलें जें कितें संवसाराच्या अक्रेक जावचें आसा. भिरांत कावजेणी आकांतें सगळें घडटलें असो अर्थ संवसार अखेर जावचो आसा आनी क्रिस्त बेगीनच येवचो आसा म्हणलें. मुगाळ भावन भयणीनो, क्रिस्त केदाळ येतलो आमी कोणूच नेणाव. जावंक पुरो फाटल्या फेब्रुवारी मार्च म्हयन्यांत जेन्ना कोरोना पिडा सगळ्या संवसारार विस्तारली, साबार प्रवादी उपजाल्ले आनी साबारांनी सांगलें थोड्याच म्हयन्यांनी पिडा गूण जातली वा थोड्यांनी सांगलें ही कुणां जावन आसात संवसाराचो अंत लागीं पावला आनी क्रिस्त बेगीनच येवचो आसा म्हूण. पूण दोनी संगती घडोवंक नात मोगाळ भावन आनी भयणीनो, कित्याक क्रिस्त केदाळा येता तें आमी नेणाव आनी आमकां खंयच सांगलें ना. पूण एक आमी जाणाव, पूण क्रिस्त येतलो तें भोव गरजेचें. केदाळ येता तें गरज न्ही, बघा क्रिस्त येता आनी क्रिस्त येता आसतना आमी तयार आसावंगी. देखून आमकां इगर्ज मतां हे 4 हप्ते दिता क्रिस्ताच्या येण्याक या क्रिस्ताक तयाराय करूंक. तर मुगाळान भावनो आनी भयणीनो, आज क्रिस्त येण्याचो पयलो आयतार लितुर्जीक वर्साचो पयलो दीस ह्या नवे लितुर्जीक वर्स आज आमी आरंभ करता आनी आयच्या दिसाचो नियाळ जावन आसा क्रिस्ती बुरवोशान आमचें क्रिस्ती जिवीत बांदून हाडूंक आमकां इगर्ज मतां उलो दिता. तर मिसाच्या बलिदानांत पवित्र रितीन वांटो घेवच्या खातीर आमचें उणेपण आमी वळखून घेवया, देवा लागचें आनी एकामेका लागचें बोगसाणें मागया. सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पुदुरा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासो बगेम सदांच हांव कामुरीक सगळ्या दुदुतां आनी भोगतां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पुदुदा देव आमची काकुळट करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर. प्रार्थुया. सर पुदविदा देवा तुवें बसयलेल्या सोडवंदराक बऱ्या करण्याच्यो दिवट्यो घेवन आमी मेळोंक वेचाक आमचीं काळजां सदांच जागीं दवर. अशें ताच्या संगता सर्गेच्या राजां ससनाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. इजाया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप. तुमचो सरस्परा आमचो बाप, आमचो तारक, हें तुजें पुर्वेलें नांव. सरस्परा तुज्या वाटांत तावन पयस सरूंक आमकां कित्याक दिताय. आमी तुजी भिरांत धरिना जावंक आमची काळजां कित्याक दारूण करताय. तुज्या सेवकां खातीर तुज्या दायजाच्या कुळयां खातीर परतून ये. अंतरळ पिजून तूं सकल देंवन आयलोय जाल्यार तेन्ना पर्वत तुज्या मुखार तरतरते आसले. तूं करतलोय म्हूण आमी चिंतूंक नातलीं ती भयंकर कृत्यां तुवें केलीं तेन्ना तूं सकल देंवलोय आनी तुज्या मुखार पर्वत तरतरले. आपणाचेर पातयेतल्या पासत असलीं कृत्यां करतलो. तुजे सारको दुसरो देव आसा म्हूण कानांनी केदींच आयकूंक ना, दोळ्यांनी केदींच पळोवंक ना,
प्रामाणीकपणान जियोंक संतोशतल्यांक आनी तुज्या वाटांनी चलतल्यांक तूं भेटोवंक येताय. वय तूं आमचेर रागार जालोय कित्याक आमी तुजे विरोध पातक केलें. जायतो काळ आमी तुजेर उपराटून आसल्या आमी सगळीं अशुद्ध मनशां परी जाल्या. सगळें आमचें प्रामाणीकपण मेळ्या वस्त्रा भशेन आसा. पानां भशेन आमी सगळीं भोंवता आनी वाऱ्या परी आमचे अपराध आमकां लोटून व्हरतात. कोणूच तुजें नांव उलो मारिना. तुका घट धरूंक कोणूच जागो जायना. कित्याक तुजें मुखामळ आमचें मुखलें लिपयलें आनी आमकां आमच्या खोटेपणाचे अधीन केलें. तरी सरस्परा तूं आमचो बाप, आमी माती तूं कुंभार, कित्याक आमी सगळीं तुज्या हातांचो वावर. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. देवामकां पाटी हा तुज्या मुखा मोळासो पजळ आमचेर पडोवन दी आनी आमकां सोडवून लाभतेली. देवा आमकां पाटी हा तुज्या मुखा मोळासो पजळ आमचेर पडोवन दी आनी आमकां सोडवून लाभतेली. देवा इस्रायलाच्या गवळ्या आयक आमकां. केरुबाचे मजगत सिंहासनार बसलेल्या प्रकाशी जा. तुजी पदवी तूं उठय. आमचे कुमके घेवन आमकां जैत लाभ. देवा आमकां पाटी हा तुज्या मुखा मोळासो पजळ आमचेर पडोवन दी आनी आमकां सोडवून लाभतेली. दळबरांच्या देवा आमचेशी पाटये. सर्गीतावन पाटी परतून आमकां पळय. हे तुजे दाखवाली विशां उगडास कर. देवा आमकां पाटी हा तुज्या मुखा मोळासो पजळ आमचेर पडोवन दी आनी आमकां सोडवून लाभतेली. तुज्या उजव्या हातान लायलेले दाखवाली. आपणा खातीर ल्हानवळ केल्ल्या तुज्या पुताक तुज्या हातांनी बाळगून दवर. तेन्ना आमी तुजे सशिलीं पयस बेचिना. आमकां नव्या जिवान भर. तेदवा तुजी कीर्त आमी गाजयतेल्या. देवा आमकां पाटी हा तुज्या मुखा मोळासो पजळ आमचेर पडोवन दी आनी आमकां सोडवून लाभतेली. देवा आमकां पाटी हा तुज्या मुखा मोळासो पजळ आमचेर पडोवन दी आनी आमकां सोडवून लाभतेली. सांत पावलान कोरींत घरां बरयल्या पयल्या पत्रांतलें वसाप. भावा भयणीनो, देव आमच्या बापाची आनी सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां लाभो. तुमचे पासत हांव सदांच म्हज्या देवाक अर्गां दितां. जेजू क्रिस्ता थंय तुमकां दिल्ले कृपे खातीर हांव ताका अर्गां दितां.
ताचे वरवीं सर तरांनी तुमी ग्रेस जाल्यात म्हणूनच हांव अर्गां दितां. तुमी सर जानवायेन भरल्यात आनी ती पावते परें उसारूंकी तुमकां कळीत आसा. कारण क्रिस्ता पासत हांवें दिल्ली साक्ष तुमचे थंय इतल्या परिपूर्ण तरान थीर जाल्या की आतां कसलेंच आत्मीक देणें तुमकां उणें नासता. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या उगडापणाक तुमी आत्रेकून आसात. आमचो सुमी जेजू क्रिस्त प्रत्येक जावच्या दिसा गुन्या बाविने भेटच्याक तसो तुमकां शेवट पर्यंत शाबीत सांबाळटलो. आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्याच्या एकवटांत बागायती जावंक तुमकां आपयलेलो देव सदांच विस्वासी. देवाचें उतर हें. देवाचे उडुपकार. सर्वेस पोरा जय जय, सर्वेस पोरा जय जय, सर्वेस पोरा जय जय, सर्वेस पोरा जय. तुजी काकूत आमकां दाखय सर्वेस पोरा, आनी दायेन आमची सोडबोन कर. सर्वेस पोरा जय जय, सर्वेस पोरा जय जय, सर्वेस पोरा जय जय, सर्वेस पोरा जय. सर्वेस पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सामार्का प्रमाणे सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. अवस्वर 13 33व्या वळीर तावन 37वी वळ पर्यंत जेजू आपल्या शिसांक सांगा लागलो, 17 रावा, जागरण करा, तो वेळ केदाळा येत म्हण तुमी नेणान. ती वेळ घडी पैनार वेतल्या एक मनशाक आपल्या साकरां एक एक जबाबदारेचें काम दिवन घर राखवेल्याक जागृत कर म्हण सांगून आपलें घर सोडून गेल्ल्या बरी. देखून तुमी जागृत रावा, कित्याक घरचो धनी केदाळा येत, सांजेर की मध्यानेर, कोंब्या सादार की उजवाडतना हें तुमी नेणांत. नाजाल्यार तो अवचित येत आनी तुमी न्हिदोन पडल्यात तें पळयत. तुमकां हांव सांगतां, तें सगळ्यांक सांगता, जागे रावा. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. मुगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमी सभा संगतीक आयती आसता. सभा संगतीक आमी तयाराय करता, आमी जागृत रावता. आमी जाणाव फाटल्या थोड्या दिसांत हांव तामिळनाडू, आंध्रा वा पोंडिचेरी थंय निवार म्हणलें तें सायक्लोन येवचें आसा. देखून ताका जुक्ती तयाराय तांणी केल्या. थंय कश्टांत आसलेल्या लोकांक तांणी सुरक्षीत जाग्याक आपोवन व्हेलां. सगळ्यांकी तांणी राखलां आनी सांबाळलां. आनी तशेंच आमी जाणाव गेले त्या लागीं 1 वर्सा जावन कितें ह्या संवसारांत घडोवन आसा गे म्हूण. विशेश जावन फाटल्या जानेवारी, फेब्रुवारी, मार्च म्हयन्यांत ही कोरोना पिडा संवसाराक विस्तारून नजो म्हूण हर एका देशाच्या अधिकाऱ्यांनी ह्या गव्हर्मेंटांनी लॉकडावन करिल्लें, ह्या दुसरी नियमांनी जारी केल्लीं. आनी आतां परत थोड्या भायल्या देशांनी लॉकडावन येदोळ परत सुरू केलां, कित्याक दुसरें वेव या तिसरें वेव येवच्यार आसा म्हणल्यार भियान. मुखार बाबून सभार संगतीक आमी तयाराय करता. आनी आज आदवेंत असो पयलो आयतार तिस तयाराय क्रिस्ताच्या येण्याक तयाराय करूंक आमकां उलो दिता. आमी वाचता उगडापणाचो बूक 22वा अवस्वर 20वी वळ. उगडापणाचो निमाणो बूक, ह्या पवित्र पुस्तकाचो निमाणो बूक, निमाणो अवस्वर आनी निमाणी 2 उतरां आमकां कितें म्हणटा. रेव्हलेशन चॅप्टर 22 वर्स 20. ह्या संगतीची रुजवा दितलो म्हणटा, खरेंच हांव बेगीनच येता. खरेंच हांव बेगीनच येता. जेजू म्हणटा, हांव बेगीनच येवचो आसा. देखून म्हज्या येण्याक तुमी तयाराय करूंक आसा. देखून इगज माता ह्या देवस्तुतेंत क्रिस्त येण्याच्या काळाक आमी व्हडतो महत्व दिता. जेजूची 3 येणी आसात. जावंक पुरो तुमी सबारपोटी आयकलां. कालच्या दिसा जर तर ऑनलायन आमचे रितीर तुमी आयकली जाल्यार फादर अनिलांनी ह्या विशयांत विवरण दिल्लो आसा.
जेजूची 3 येणी आसात. पयलें येणें जावन आसा एक चारित्रीक द हिस्टोरिकल इव्हेंट ऑफ जीजस. जेजूचो जल्माचो दीस 2020 वर्सां पयलें देवाचो पोतो म्हजे आनी तुजे बरी एक अस्कत मनीस जावन मनशाचें रूप घेवन ह्या संवसारांत जियेलो. 30 आनी 3 वर्सां ताचें मिसांव संपयल्या उपरांत कुर्साचें मरण तो मरता. जेजूचो जल्माचो दीस आमी आचरण कसो आनी ताचे खातीर आमी जगती तयाराय आमी करता. जावंक पुरो तें आचरण आमी संभ्रमूंक आसा. जेजूचो जल्माचो दीस चारित्रीक तें घडीत जावन आसा. आनी दुसरें येणें जावन आसा जेजू परत येता. द सेकेंड कमींग ऑफ जीजस. आमी तें वाचता धर्मदूतांचे कृत्या बूक पयलो आवसभर 11वी वळ. जेजू परत येवचो आसा म्हणलें पवित्र पुस्तक आमकां कळीत करता. ते म्हणटले गलिलेच्या मनशानो, तुमी अशे मोलबाग दीस लावन कित्याक उबे रावल्यात? हो तुमचे मदलो वयर उखलून वेला. तो जेजू जसो तुमी ताका सर्गाक सोडून वेतना पळयला तसोच तो परत्यान येतलो. जसो जेजू सर्गाक सोडून गेला तसोच तो परत्यान येतलो. देखून पवित्र पुस्तक आमकां रुजवा जावन आसा जेजूचें दुसरें येणें घडच्यार आसा म्हूण. पूण तें केदाळा घडतलें आमी नेना. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता जेजून सांगलेलें उतरां माथेवाचो वांजेल 20 आनी 4 आवस 30 आनी 26 अशें म्हणटा, तो दीस आनी ती घडी केदाळा येतली हें बापाक एकल्याक शिवाय कोणाकच म्हळ्यार सर्गीच्या दुतांक वा पुताक लेगून कळीत ना. तें बापाक मात्र कळीत आसा जेजूचें दुसरें येणें केदाळा येतालें. आनी ह्या जेजूच्या दुसऱ्या येण्या विशयांत जायत्यांनी सांगिल्लें आसा. प्रवाद करून सांगिल्लें आसा. आमी जाणां बांदयल्लें आसा, फटयल्लें आसा. इतिहासांत सबार गणितां अशीं घडलेलीं आसात. पूण जेजू दुसऱ्या पुटीन कित्याक येता? जावंक पुरो आमी जाणां जेजू पयले पोटी आयिल्लो आमकां पातकांतलें सोडोवच्याक. आमच्या पातकांचें बोगसाणें ताणें येदोळसूं दिवन जालां. ताच्या कुर्साच्या मरणा वरवीं आमच्या पातकांचें बोगसाणें आमकां लाभलां. पूण दुसरें येणें कित्याक? जेजू कित्याक दुसरे पोटी येता? पवित्र पुस्तक आमकां सांगता हेब्रेवां बरयल्लें पत्र 9 आवसभर 20 आनी 8वी वळ. हिब्रूज चॅप्टर 9 वर्स 28. पूण तो परत्यान येतलो पातक्यांचो नाश करूंक न्ही. जेजू परत्यान येतलो. जेजू दुसरे पोटी येतलो पातक्यांचो नाश करूंक न्ही. आमकां कोणाकच नाश करूंक न्ही. बगार ताच्या येण्याची अत्रेगान वाट पळोवन रावलेल्यांक तारण दिवच्या. जो कोण जेजूच्या येण्याक अत्रेगून राखून आसा ताका तारण मेळच्या खातीर, म्हाका आनी तुका ती सडवण मेळच्या खातीर, ह्या सडवण दिवच्या खातीर जेजू दुसरे पोटी येतलो. आनी मोगाळ भावन भयणीनो, तिसरें येणें, पयलें येणें चारित्रीक, दुसरें जेजू येवचो आसा. द जीजस इज कमींग म्हणटा आमी. आनी तिसरें येणें ताका आमी म्हणटा दिसपट्टे येणें, द डेली कमींग ऑफ जीजस. हर एक पोटी ह्या मिसाच्या बलिदान आमी वांटो घेता आसतना जेजूची कूड आनी रगत आमी सेवता. हर एक पोटी जेजू म्हज्या आनी तुज्या काळजांत येता. जेजू सर्गा सोडून वेच्या पयलें सांग ताणें सांगलें, संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे सांगता आसतलो. संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे सांगता आसतलो. आनी हाचो एक व्हडलो गुर्तू जावन जेजू भोव पवित्र युकरिस्त करता. आनी त्या युकरिस्ता मारिफात ताचें मांस आनी रगत खाण आनी जेवण जावन सदांच म्हज्या आनी तुज्या काळजांत तो येता. द स्पिरिच्युअल कन्सेप्शन ऑफ जीजस म्हणटा. पयलें येणें द फिजिकल कन्सेप्शन, मोरयेन जल्म दिल्लो. आनी तिसरें येणें म्हणयेत या आमी हर एका दिसा ह्या दिसपट्टें येणें जेजूचें आमी म्हणयेत जेजू म्हज्या आनी तुज्या काळजांत तो येता. पूण ह्या तिनी येण्याक आमी तयाराय करूंक आसा. हर एका दिसा ह्या तिनी येण्याक आमी तयाराय करूंक आसा. जावंक पुरो मिसाच्या बलीन आमी वांटो घेता आसतना जेजूक आमच्या काळजांत घेवच्या पयलें आमचें उणेंपण आमी वळखून घेता. जावंक पुरो आमी हांव पातकी म्हळें आमचें उणेंपण आमी वळखून घेतलें. जेजूच्या पयल्या येण्याक जावंक पुरो तें चारित्रीक घडीत आमी परत आचरण करता. थोड्याच दिसांनी डिसेंबराच्या 25 तारखेर जावंक पुरो ताका भायली तयार आमी करता. जावंक पुरो आनी थोड्या दिसांनी आमच्या घरांनी आमी कुसवार करतल्या. ह्या विविध तराचे गर्दनाचे गोटे, ह्या विविध तराची नेकेत्रां आमी उमकळयतल्या. तें पुरो भायली तयार आहे. पूण ताचे एक वर्ती जाय जे आमची आत्मीक तयार आहे. आनी तिसरें जेजूचें दुसरें येणें, जेजू दुसरे पोटी येता आसतना आमी सदांच ताका तयार करूंक आसा. सदांच आमी जागृत रावूंक आसा. देखून वांजेलांत आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें जागृत रावा, सत्रायन रावा. ही उतरां आमी 3 पोटी आज उल्लेख केल्ली आसात आयच्या वांजेलांत. संवसारीक संगती थंय आमी तयार आसा, आमी जागृत आसा. पूण आत्मीक संगती थंय थोडे पोटी आमी न्हिदोवन पडटा. आत्मीक रितीन आमी तयार करूंक आमी फाटीं सरता. कीर्तन 120 आनी 1, 3 आनी 4 वळ आमकां अशें म्हणटा,
Psalm 121 verse 3 and 4. तो तुझे पाय निसरूंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदाना ना, इस्रायलाचो राखणो निदाना जेमेना. जो तुका राखता तो निदाना तो जेमेना. आमचो देव तो निदाना तो जेमेना. जर तर देव आपणाची दिश्ट आमचेर घालूंक केदींकच फाटीं सराना जाल्यार मोगाळ भावान आनी भयणीनो, आमी कित्याक आत्मीक संगतीन आमी न्हिदोवन पडाचे. आमी वाचता माथ्या वाचोवांजेल 25वा वचवर 10 देडयांची वपार 5 बूद आसल्यो आनी 5 बूद नातल्यो आनी होरेत येवंक गळाय केल्ल्यान सगळां न्हिदोवन पडली. आनी होरेत येता आसतना 5 देडयो आनी तेल आसलें ती मात्र होरेता सांगता लग्ना सभांगणाक भितर सरले. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमी त्या हेर 5 देडयां बरीं जावचें नाका. हर एका घडये आमी तयार आसूंक जाय. हर एका वर्सा क्रिस्मस येता आनी वेता. आतां आमच्याच जिवितांत पळया कितले पोटी कितलीं वर्सां आमी नातालां फेस्त आचरण केलां. कितले पोटी क्रिस्त येण्याचो काळ आमी आचरण केला, ह्या तयाराय केल्या. म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत कितेंय बदलावण जाल्या मोगाळ भाव भयणीनो, हर एका वर्सा परी ह्या वर्साचें नातालां फेस्त आमच्या जिवितांत घडोवंक नजो. पोप अलेक्सांडर अशें म्हणटा, वॉट डज इट प्रॉफिट मी इफ जीजस इज बॉर्न इन थाउजंड्स ऑफ क्रिप्स अँड नॉट रिबॉर्न इन माय हार्ट. जर तर जेजू संवसाराच्या हर एका गर्दनाच्या गोट्यांत जल्म घेता, म्हज्या आनी तुज्या काळजाच्या गोट्यांत तो जल्म घेना, तर नातालां फेस्त आचरण करून कितें फायदो. देखून क्रिस्मस आमी आचरण करता आसतना, ह्या क्रिस्ताच्या येण्याक आमी तयारी करता आसतना निमाणें जेजून म्हज्या आनी तुज्या काळजांत ताणें जल्म घेवंक जाय. थोडे फावटी आमी क्रिस्मस आचरण करता क्रिस्ता विणे क्रिस्मस जाता. आतां ह्या दिसांनी क्रिस्मस बरयतना क्रायस्ट ना थंय बरोवचें खाली एक्समास म्हण, क्रिस्मस विदावट क्रायस्ट. तशें म्हजें आनी तुजें तें घडोवन वचो मोगाळ भावनो आनी भयणीनो. आतां क्रिस्ताच्या येण्याक आमी कशी तयारी करची, तर कशें आमी जागृत रावचें. देखून आयचो हो संदेश पयलो क्रिस्त येण्याचो पयलो आयतार बरवोसो आयतार म्हणटात. ह्या बरवोशा विशयांत आमी नियाळ करूंक येता. बरवोशान आमी क्रिस्ताच्या येण्याक आमी तयारी करूंक आसा. कसलो हो बरवोस? ह्या बरवोसो म्हळ्यार कितें? पापा बेनेडिक्ट ताच्या दुसऱ्या दस्तावेजांत द सेकंड एन्सायक्लिकल ताका म्हणटात द एन्सायक्लिकल ऑफ होप म्हळ्यार बरवोसो तें दस्तावेज जावन आसा. तातूंत तो म्हणटा बरवोसो म्हळ्यार टू नो दॅट वी आर डेफिनेटली लावड अँड वॉट एवर हॅपन्स टू अस वी आर अवेटेड बाय लव. बरवोसो म्हळ्यार आमकां खात्री आसा की देव आमचो मोग करता. आमी कितलेंय पातकी जावं, कितलेंय अस्कज जावं, कितलेंय देवात आमी पयस वचूं, देव आमचो मोग करता. तो जावन आसा बरवोसो, ह्या क्रिस्ती बरवोसो ताका आमी म्हणयत. आनी हेंच आयच्या पयल्या वाचपांत उल्लेख केल्लें आसा. इसायास प्रवादी इस्रायल प्रजेक एक नवो बरवोसो दिता. जेन्ना सगळीं इस्रायल प्रजा जुदेव लोक बाबिलोनाच्या बंदडेंत आसुल्लो, इसायास प्रवादी तांकां एक नवो बरवोसो दिवन म्हणटा, आमकां सुटका मेळटली, आमकां थोड्या वर्सां उपरांत आमकां सुटका मेळटली. आमी आमच्या गांवाक पाठी येतल्या, आमी परत तें देवाळ बांदतले. जेन्ना इस्रायल प्रजा बाबिलोनाच्या बंदडेंत आसली तांकां थंय देवाळ नासलें. तांकां देवाची पुजा करूंक, आराधन करूंक, बलिदानां भेटोवंक तांकां जाय नासलें. आनी सबारन चिंतलें देवान आमकां सांडलां, आमच्या पातकाक लागून देवान आमकां सोडलां. आनी तेन्ना इसायास प्रवादी आयच्या वाचपांत तो आमकां सांगता, जशें मोइजेच्या काळार अंतरळ पिंजून तूं सकल देंवोन आयिल्लोय, तशेंच आमच्या काळारी, तशेंच ह्या काळारी अंतरळ पिंजून तूं देंवोन ये. आनी परत तो मुंदरून म्हणटा, कित्याक तूं आमकां पळयनाय, कित्याक आमच्या मागण्याक तूं कान दिनाय, कित्याक आमचेर तूं रागार जालें, कित्याक आमकां तूं सुटका दिवंक येनाय. जर तर आयचें पयलें वाचप चिंतून आमी आयकलें जाल्यार आमकां अशें भोगता. इसायास प्रवादी अशें मागतालो की आमकां दुसरो बरवोसो ना देवा, तूं मात्र आमचो बरवोसो, तुजे विणे आमचें जिवीत सगळें व्यर्थ जालां. आनी हो एक नवो बरवोसो इसायास प्रवादी इस्रायल प्रजेक तो दिता. आनी असलोच बरवोसो क्रिस्त थंय आमकांय पळोवंक मेळटा. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, थोड्यांनी सांगलेलें आसा, अशें सांगलेलें आसा, बावार्थ नासतना आमकां जिवंक जाता. तांकां साबार जाण आसात ह्या संवसारांत बावार्थ नासतना खंयच्याच देवाक ते पातयेनात. आमी म्हणटा अनबावार्थी जावंक पुरो. बावार्थ नासतना आमकां संवसारांत जिवंक जाता. क्रिस्तांवांक न्ही मात्र. मोग नासतनाय आमकां जिवंक जाता. थोडे एकसुरेस जिवन आसतात, तांकां कोणाचेंच पडोवन वचोंक ना. कुटुंबांत जियेलेर ते एकसुरेस आसात. हांव आनी म्हजें जिवीत मात, हेरांचें म्हाका कांयच पडोवन वचोंक ना. भावार्थ नासतना जियेत, मोग नासतना जियेत, पूण जिवितांत बरवोसो सांडला जाल्यार तांचें जिवीत तितल्यार अखेर जाता.
मुखल्या जिविताचो जर तर म्हाका बरवोसो ना आमी पळयलां कितलीं घडीत ह्या संवसारांत तरणाटे मुखल्या जिविताचो बरवोसो सांडुल्लेस जीवघात करतात आनी जिवीत हुगडावन घेतात पूण आमकां क्रिस्तांवांक मोगाळ भावन भयणीनो ह्यो तिनी संगती भोव गरजेच्यो भावार्थ बरवोसो आनी मोग बरवोसो आमच्या मुखल्या जिविताचो आमच्या मलगड्यान दिल्ल्या त्या भावार्थान आमी जियोवचो आनी हेरांच्या ह्या एकामेकाच्या संबंधांत वा मोगांत आमी जियोवच्यो तिनी संगती आमकां क्रिस्तांवांक भोव गरजेच्यो जावन जशें इस्रायल परजेक इसायास प्रवादी एक बरवोसो जाता तशेंच क्रिस्त आमकां म्हाका आनी तुका एक नवो बरवोसो जाता विशेश जावन ह्या काळार ह्या कश्टांच्या काळार जावंक पुरो सगळ्या संवसारांत कश्ट आसात आमी कश्टांत आसा ह्या सर्व कश्टां आकांता वेळा जेन्ना आमकां भोगता की आमचें जिवीत इतल्या रकेर जालें आनी मुखार कित्याक आमी जियोवचें आमी मागल्लें म्हाका मेळना हांवें कितलें वावर केल्यार म्हज्या हाताचें वावर सुफोळ जायना हें सगळें आमकां भोगता आसतना निराश जाता आसतना हेरांनी आमकां सांडलां म्हूण भोगतना क्रिस्त म्हाका आनी तुका एक बरवोसो जावन म्हज्या आनी तुज्या काळजान तो येता आनी कसलो हो बरवोसो मस्तांव तसल्या बरवो आनी असल्या बरवोशान आमी जियेत आसतना मोगाळ भावान आनी भयणीनो ह्या बूद आसल्या त्या 5 देडयां बरी आमी जावंक जाय जें कितें मुखार जावचें आसा ताका आमी जुक्ती ताराय आमी पयलेंच सत्रायेन आमी करूंक जाय आनी दनी येता आसतना जें कितें आयच्या वांजलांत आमी आयकलें दनी येता आसतना साकोर खाली जागो आसा मात न्ही धनी त्या साकराक शबासकी पटयता आनी ताका ताच्या एक वर्ती जबाबदारी दिता आनी तसले साकोर आमी जावंक जाय आमचो सुमी येता आसतना नेमका आली आमी जागे रावचें या आमी जागृत करची तयार करची धनी येता आसतना आमकां ताणें शबासकी पटोवंक जाय आनी ताच्या एक वर्ती जबाबदारी ताणें आमकां दिवंक जाय आनी कशें आमी जागृत रावचें या जागृत ह्या जागे रावचें क्रिस्त येण्याच्या काळाक क्रिस्ताच्या येण्याक आमी कशी तयाराय करची ती 2 संगती आयच्या 2 वाचपांनी दिल्ल्यो आसात पयल्या वाचपांत आनी दुसऱ्या वाचपांत पयल्या वाचपांत आमी आयकलें इसायाचो बूक 20:60 आनी 64 चॅप्टर वर्स 34 वोळ आयजाया चॅप्टर 64 वर्स 4 प्रमाणीकपणान जियोंक संतोशतल्यांक आनी तुज्या वाटांनी चलतल्यांक तूं भेटूंक येताय कोणाक भेटूंक येता देव जो कोण प्रामाणीकपणान जियोंक संतोशतल्यांक आनी तुज्या वाटांनी चलतल्यांक तूं भेटोवंक येता हर एकल्यांक देव भेटोवंक येना जो कोण प्रामाणीकपणाचें जिवीत जियेता ताका मात्र तो मेळोवंक येता आनी जो कोण देवान दाखयल्या त्या वाटांनी चलता ताका मात्र देव मेळोवंक येता प्रामाणीकपणान म्हळ्यार मोगाळ भाव भयणो आमच्या जिवितांत आमच्या उतरांनी आमच्या मागण्यांनी आमच्या वावरांनी एकामेकाच्या संबंधांत आमी जर तर प्रामाणीकपणान आमी चलता आनी देवान दाखयल्या त्या वाटेन आमी चलता खंडीत जावन देव तुका आनी म्हाका मेळोवंक येता आनी दुसऱ्या तरान आमी कशें तयार करता पयलें आमी प्रामाणीकपणान जर तर जियेल्या आमी क्रिस्ताच्या येण्याक तयाराय करूंक जाता आनी दुसरें जावन आसा सांबावलो आमकां सांगता आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सुमी जेजू प्रत्यक्ष जावच्या दिसा गुन्यांवा विणें बेटच्याक तसो तुमकां सांबाळटलो जो कोण बरें जिवीत जियेता नितीन तो जियेता किर्तन 119 पयली वळ अशें म्हणटा जांची साल निर्दोश जी सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रा प्रमाणे जियेतात ती खरेंच बागी जांची साल निर्मळ वा निर्दोश जावन आसा तांकां देव मेळोवंक येता फिलिपी घरां बरयल्ल्या पत्रांत 2 आवाजपर 15वी वळ सांपावलो आमकां म्हणटा नितळ आनी निरापराधी देवाचीं भुरगीं जाल्यार मोळबाच्या नेकेत्रा बरी संवसारार तुमी परजळटल्या जर तर आमी देवा मुखार परजळजे ह्या मोळबाच्या नेकेत्रा बरी आमी परजळजे आमचें जिवीत नितळ आसूंक जाय निरापराधी देवाच्या भुरग्यां बरी पातक आमी सांडून एक नवें जिवीत आमी जियेल्यार आमचें जिवीत मोळबाच्या नेकेत्रा बरी परजळटलें तर क्रिस्ताच्या येण्याक आमी तयार करता आसतना ह्या बरवोशेचें जिवीत आमी जियेत आसतना आयची लितुर्जी आमकां उलो दिता प्रामाणीकपणान आमचें जिवीत जिवन नितळ आनी खऱ्या काळजान नितळ मनान आमचें जिवीत बांदून हाडूंक क्रिस्ताच्या येण्याक आमी तयार करूंक आसा देखून इगर्ज माता आमकां हे 4 हप्ते दिता मस्त दीस आसात क्रिस्ताच्या येण्याक तयार करूंक आमी एग्जामाक तयार केल्ल्या परी करची न्ही सगळें वर्स भरून आमी जिमेवचें मागीर थोडे फावटी आमी केल्लें आसा बर्निंग द मिडनायट ऑयल म्हणटा एग्जामाच्या पयल्या दिसा रातभर बसून आमी शिकचें तशें आमी क्रिस्ताच्या येण्याक तयार करचें न्ही आमकां इगर्ज माता हे 4 हप्ते दिता लांब दीस आसा लग 1 म्हयनो भर आसा आमकां तयार करूंक
कशी आमी तयार करची जांक पुरो प्रामाणीकपणाचें जिवीत जांक पुरो देवान दिल्ल्या त्या वाट्यांनी आमी चलचें कुमसारा वचूंक जायना ह्या दिसांनी पूण कुमसारा वचूंक जायनातले आमच्या कुटुंबाचें मागणें आमचें वैयक्तीक मागणें वा देवाचें उतर आमी सदांच वाचून जेन्ना आमकां अवकाश मेळटा मिसाक वचून रितीऱ्यो करन नोवेना करन जितलें भक्तीपणाचें आत्मीक तयाराय आमकां करूंक जाता जितली आमी भायली तयाराय करता ताचे एक वरती आमची जर तर आत्मीक तयाराय आमी केली खंडीत जावन क्रिस्त ह्या वर्सा गर्दनाच्या गोट्यान जल्मोवचो ना बगार तुज्या आनी म्हज्या काळजाच्या त्या गोट्यांत तो जल्मतलो देखून हिस्स कृपा देवा लागची आमी मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. उबी रावन आमचो भावार्थ आमी उसारया. सतमंतान देवाक सर पुदुरा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक तोच्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र गर्भे संभवलो आमकां मुर्येतान जल्मलो पोंस प्रकतांनी कस असले ताका क्रुसार जोडलो तो मेल्लो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो परतून जिवान जालो सर्गाक सोडलो सर पुदुरा बापाच्या उजव्याक बसला तेंतां जिव्यांनी मेल्यांची मनसे बिगडूंक येतलो सतमंतां पवित्रत्म्या कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवनपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमचो सर्गीचो बाप भोव दयाळ आनी काकुळदार तर आमची मागणी सर्वेस्परा मुखार आमी उबारुया. आमचे दोळे आमी धांपया. सर आमची कसकी मागणी सोम्या मुखार आमी उबारुया. मागया आमी पवित्र सभे पासत पाप साहेब सरगवळ्यां पासत ह्या जागां पासत क्रिस्ताच्या येण्याक आमी तयाराय करता आसतना भक्तीपणान आत्मीक रितीन आमी तयाराय करूंक देवाची कृपा आमी मागया. मागया आमी सगळ्या संवसारा पासत कोरोना पिडा आनीक सोडूनच आसा विस्तारून आसा देव ह्या पिडेक बेगीन आमकां वकात फावो करून दी आमकां हर एकल्यांक ह्या पिडेत हांव निवारून दी म्हण आमी मागया. कश्टा संकश्टांनी संपडलेल्या आमच्या भाव भयणी पासत आमी मागया. सर्गींच्या भोव दयाळ बापा आमी उसारलेली तशेंच आमच्या काळजा मनांत आसली ही सर आमची मागणी आमी तुका भेटयता हांव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. घडोवणेचें गीत D14 पांचंको 43 D14 काणेकोण दयाकन वेदी मुखार तुमी दवरच्यो. म्हाका सोपून दिता तुज्या हातान सोम्या स्वीकार कर म्हाका मोगाळ म्हज्या धन्या हर एक रे म्हजो आवाज भेटोवन दिता सर्वच म्हजें तुका मोगान समर्पिता. घे बापा आमच्यो काणिको उंडो आनी वायन तुका भेटोवच्यो. घे बापा आमच्यो काणिको उंडो आनी वायन तुका अर्पुंच्यो. सगळी म्हजी जिणी तुवें दिल्लें देणें उंड्या वायना संगी भेटयता दिनपणी काकुदारा देवा दैवीक नितीदारा दाखय तुजी दया लाभय तुजी कृपा
म्हज्या भाव भयण म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पुदविदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या आदनलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी एका पवित्रच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घे. सर्गींच्या बापा तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपोवन दिता. ती तूं दयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशें तांचेच वरवीं ससनाची सुडवण जोडूंक आमी पावशीं कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधर आनी सासनाच्या देवा सवकाळी आनी सवतें जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सस्नीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बसायलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां आनी सर्गींच्या सदळबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गीन तुका जय. सर्गीन तुका जय. सर्गीन तुका जय. सर्गीन तुका जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय. सर्गीन तुका जय. सर्गीन तुका जय. सर्गीन तुका जय. सर्गीन तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कस मरून ससूंक आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भवर्त सोगुट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मोरणाचो आनी पुनर्जवानपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका अधीन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर पौल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका पृथ्वी मोगांत वाडय. पुनः अजवानपणाचो बरबो सुदारून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्ट जगाते मेल्यान समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतां. आमकां मरिय देवाचे माये सांगाती भाग्यवान झुजतीचो पती भाग्यवान धर्मदूता आनी सवकाळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगत तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सर्वनराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया कोण जिवितां सवस काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवोशा नत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदका कोळती सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुवें आसूं. तुमचे सुवें आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचें पाप करता. ह्या शेळयेच्या जिवनाक पयलीं आमी सर्व सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवंचे म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. ख्रिस्त प्रसाद तुमच्या बसलेल्या जाग्यारच हाडून दितले देखून तुमी तुमचो जागो सोडून वचनाकात. आमी कुमगार तुमच्याच जाग्यार हाडून तुमकां दितले. Kisanko F8 page 66. Tusumu नियाळता सुम्या मुक्तीन तुका वंदिता
अर्गां दिता हांव दुनिया जीवन मुझे भेटयता तुजो मोग नियाळता सोम्या भक्तीन तुका वंदिता तुका अर्गां दिता हांव दुनिया जीवन मुझे भेटयता तुका अर्गां दिता हांव दुनिया जीवन मुझे भेटयता रूपार काळीसांत आयलोय पातका काळोख न पयस केलोय हुंड्या रूपार काळीसांत आयलोय पातका काळोख न पयस केलोय सर्गी प्रकाश आसपांक कैलोय सर्गादायशी सोम्या म्हाका केलोय तुजो मोग नियाळता सोम्या भक्तीन तुका वंदिता तुका अर्गां दिता हांव दुनिया जीवन मुझे भेटयता मनवूंची सुफळ जिणी दिल्ल्याक सोम्या हावरणी तुका मनवूंची सुफळ जिणी दिल्ल्याक सोम्या हावरणी समर्पिता घालतेपणी भेटोवन दिता सोम्या म्हजी जिणी तुजो मोग नियाळता सोम्या भक्तीन तुका वंदिता तुका अर्गां दिता हांव दुनिया जीवन मुझे भेटयता तुजो मोग नियाळता सोम्या भक्तीन तुका वंदिता प्रार्थुया देवा आमच्या बापा ससनाच्या जिविताच्या जेवणांत तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारांत अतीर वस्तू मदें आमी जियेतना सर्गींच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां बाळटल्या देण्यांक लबदूंक तूं आमकां शिकयताय हो तुज्या जेवणाचो फळ आम्हा सगळ्यांक मेळो म्हूण आमी मागता तुज्या प्रितीवन पुता जेजूचे नांवी आमेन. कोरोना पिडे वरवीं कश्ट जाल्ल्या पासत आमी मागया सर पदवेदार आनी काकुळतीच्या देवा तूं सगळ्यांनी सवरसनांक तुजो मोग दाखयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवात्यांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी आयक पिड्या बेगीन सना कर पिडा लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर सोद वावरांत आसा त्या दोतोरांनी हे पिडेक बेगीन वखा सोदून काडिचें जावं सरकारान आनी भलायकी क्षेत्रांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर जोगती मेटां काडिचें तांचे खातीर आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सौभे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बापूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आपले आशिर्वादां घालूं आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार गिसंको G12 G12 पेज 72.
खरी एक घडी मोच्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता भक्तीन गितां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता खरी एक मोच्या सुख संतोषा सोम्या तुजो सांगा सोदता खरी एक मोच्या कष्टांनी दुखां सोम्या तुजो आधार मागता खरी एक घडी मोच्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता भक्तीन गितां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता खरी एक घडी मोच्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता भक्तीन गितां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता खरी एक मोच्या सुख संतोषा सोम्या तुजो सांगा सोदता खरी एक मोच्या कष्टांनी दुखां सोम्या तुजो आधार मागता खरी एक घडी मोच्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता भक्तीन गितां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता मोगाळ पुता सोवे हांव पार मरी आशीर्वाद दिवांका Băgând Hristos Crăveni, vărăm cam ce de v-am ce-ndăsmânătle, papace, pătăceani, păiratmece, navi, amen.